Bro, साईबाबा नमस्कार करून आम्ही मूर्ती प्रतिष्ठापना रौप्य महोत्सव सोहळा जो आसा तो जवळ 7 दीस हांगा मडगांव मनयता. म्हजे वरस साईश राज्याध्यक्ष आनी पूर्ण देवस्थानची कमिटी आसा. आज येवपाक म्हणल्यार देवळाक 25 वर्सां केन्ना जालें आमकां खबर नाशिल्लें, पूण जेन्ना साईशान ज्या तरेन सांगलें एक जालें की तो अनुभव आमकां घेवचो आनी आमी साईबाबाची आशिर्वाद घेवचे म्हूण आज हांगा मडगांव आयिल्ले आसा. ज्या तरेन देवळां खंयचीय जाली जाल्यार त्या तरेन तो उत्सव मनयतले जाल्यार तितल्याच भाविकांचो तितलेंच पार्टिसिपेशन जाय पडटा. आनी एक स्पिरिच्युअलिटीच्या माध्यमांतल्यान आमी आज पर्यटनान सुद्दां स्पिरिच्युअल टुरिजमाचेर जेन्ना आमी भर घाल्लो आसा, एक आसा की आध्यात्मिकाच्या हाजेर गोंयची आमी सदांच ओळख आशिल्ली पण कोणाक खबर नाशिल्ली. आनी आज त्याच अर्थान आमी गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणटा आसतना खुबशी आमी स्पिरिच्युअल टुरिजमाचेर एकादशा तीर्थ हे हाजेर आमी भर घाल्लो आसा. आज हांगा येवन ज्या तरेन तांणी हें सगळें ऑर्गनायज केलां साईश आनी सगळ्या तांच्या वांगड्यान म्हाका दिसता हार्दिक अभिनंदन करता. देवस्थान 25 वर्सां जालीं आनी ताची पूर्ण तरेन ताचो उत्सव सेलिब्रेट करता. होच उत्सव म्हाका दिसता फुडल्या जनरेशनान हीच फुडें व्हरपाक जाय, कित्याक फुडली पिढीन हें व्हरप हें खूब इम्पॉर्टंट. ना जाल्यार आयचे विचार आमच्या जाणट्यांनी आमकां दिले आनी आमच्या कडेन उरले आनी फुडल्या पिढीक पावले ना जाल्यार खंय ना जाल्यार खंय फुडें आध्यात्मिकाच्या विचारान स्पिरिच्युअलाच्या विचारान वेगळें जाता. तेन्ना साईशा सारकेलो फुडारी असले घेवन फुडें वता, बापाय कडल्यान आपूण आनी आतां फुडें व्हरता आसतना खूब आनंदूय जाता. ताजे खातीर मूळ येवपाचें कारणूय हें आशिल्लें की एक अनुभव घेवचो, साईबाबाची ब्लेसिंग्स घेवचे, एट द सेम टायम पार्टिसिपेट एंड सपोर्ट असले आयडियाज और असले आपली भावना जे लोकां तर्फे सगळ्यांक हाडून एकठांय हाडून एक उत्सव बरो तरेन मनोवपाक, ताजे खातीर तांकां पूर्ण कमिटीकूय अभिनंदन करता. मी दोन उतरां सोंपयता. फुडें देवळा भितर लघुरुद्र सतचंडी जाली, ताजे नंतर भव्य दिव्याचें आरोग्य शिबीर जालें आनी आतां महाप्रसाद जालो. गोंय राज्याचे पर्यटन मंत्री रोहनजी खंवटे आतांच दर्शनाक घेवन गेल्ले आसा. आतां सांजचे 4 वरांचेर बाबाची पादुका पयलेच फावट देवळांतल्यान भायर सरता. पादुकाची मिरवणूक जातली आज सांजची. आज सांजची बाबांची पाद्यपुजा गोंय राज्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांची उपस्थितीन जातली. तशेंच गोंय राज्याचे सभापती रमेशजी तवडकर हे बसून आज सांजचे पाद्यपुजेक उपस्थित आसतले. सांजची मिरवणूक जातकर किर्तनाचो कार्यक्रम जातलो. ताजे नंतर आरती महाप्रसाद जातलो. पंढरपूरच्या किर्तनाची खास वारकरी कीर्तन जातलें. आज शोभायात्रे भितर कलश यात्रा तशेंच वारकरी विविध क्षेत्रांतले लोक भायर सरतले. 45 वर्सां पयलीं जाणी बाबाचो फोटो दवरिल्लो ती व्यक्ती बसून आज हांगा पावतली. फाल्यां सकाळीं साई सत्यान पुजा जातली. दनपारां महाप्रसाद जातलो. सांजचो प्रगट कार्यक्रम जातलो. त्या कार्यक्रमाक गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हांकां श्री साईबाबा सेवा सन्मान पुरस्कार जाहीर जाल्लो आसा. तो पुरस्कार सोहळा फाल्यां सांजचो जातलो. तेन्नाच आमचे वडील श्री महेश राजाचे ट्रस्ट हाजी फाल्यां उद्घाटन जातली. ही ट्रस्ट हाजे फुडें आरोग्य, कल्चर आनी शैक्षणीक क्षेत्रांत काम करतली. फाल्यां रातची शौनक अभिषेक यांचे गायनाचो कार्यक्रम जातलो. परा रामनवमी दिसा भव्य दिव्य कार्यक्रम, विविध कार्यक्रम आसात. सगळ्या गोंयकारां कडेन निमाणें एक आमंत्रण आसा की जो कार्यक्रम आयच्यान सुरू जाला, 1 तारखेच्यान हो कार्यक्रम सुरू जालो, तो आतां 7 तारीख पर्यंत चलतलो आनी उरिल्ले जे 4 दीस आसा हाका गोंयच्या जनतेन मोठ्या संख्येन उपस्थित रावन साई सेवेचो लाभ घेवचो.